व्हड काम भितर काडला ही आमच्या याज्ञिक भावाक तो पयली फावटी हांगासर हे कोणोस कातरूंक बिस्मूक असो आयला. सगळ्यांच्या नांवान आमी ताका योगा दिता आनी तेच बरोबर सगळ्यांच्या नांवान ओनोरी परबी दिता. व्हडल्यान थाळयो मारून ताका योगा दिया. आयज म्हाका दिसता पयलीच फावटी आपल्याच गांवांत तो हे कोणोस कातरता. आमी देवा खातीर ताच्या देणे खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. ताचेर उपेट बेरसांवां घालून मागुया. ताका राख आनी सांबाळ हे मागून कित्याक तो आमचे डिसिजन वावर केल्लो आनी आतां दुसरे दिवसीज सांबाळटा तेन्ना ताका आमच्या मागण्यांची गरज आसा. आयज आमचे बरोबर आयिल्ले आसतना आमी योगा दिवन ताका आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तो आपलो वेळ काडून आमचे मदें आयला देखून ही आमची परब सोबयता. परबेक आमकां आशिर्वाद मागता. देवा लागीं प्रार्थना उबारता. हे खातीर आमी ताका फादर योगरेज आमी तुका दिनवासता आनी देव बरें कर म्हणटा. आतां आमी ही रीत सुरू करता. मागतलो आसलो ही रीत सुरू जाले उपरांत आमी कोणोस कातरता तेन्ना ही पवित्र केल्ली कोणसां माणसुकीन बरी भशेन ती घरा वचची. जायती फावटी आमी पळयता लोक सांगता फादर ती पांयां पोता पडटा सांबाळची कित्याक पवित्र केल्ली ती. आनी आमी हें सांगून आमी मागीर ही रीत सुरू करता आनी सगल्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट म्हणटा. देव बरें कर. मोगड पात्री बाबानो आनी आपुलबायेच्या बाबा भयणानो, आज हांगासर पयले स्वातेर तुमकां जेन्ना हांव जाणा जायतेनी तुमी मिसांत वांटो घेतलो जाल्यार सगल्यांक तुमकां ही रीत सुरू करचे आदीं तुमकां सगल्यांक सायबीण मांयची कुरपेन भरलेली आनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेली नेवी सायबिणीची परब तुमकां हांव दिता. विश यू अ ब्लेसड feast of Our Lady of Snows. तेच बरोबर पयले सुवातेर हांगासर येवंक खूब खुशालकाय. कित्याक आपणाच्याच गांवांत येवंक आनी जेन्ना आपणाच्या लोकां मदें येवंक खूब खुशालकाय भोगता. जेन्ना पाद्रीकारान म्हजे लागीं मागलें तेन्ना ताका आनी तुमकां सगल्यांक हांव कारसंतान दिनवासता आनी कारसाची खोलायेक जावन देवाचो आशिर्वाद मागून आमी ही रीत आतां हे वेळार सुरू करुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. सर्वेस्पूर तुमची सोबी आसूं. मोगार बाबा भयणानो, देव आमकां जायत्या देण्यांनी पोरता. आमी उत्पत्तीचें पुस्तक उगडलें जाल्यार पयल्याच आवेस्परांत देव ही सोबीत सुंदर सृश्टी रचता आनी किरीत भाशेन मनशाच्या हातान घालता. आपणाच्या सारक्याचो केल्ल्या मनशाच्या हातान आपणाची ही सोबीत सृश्टी देव घालता. मनशान हाचेर वावर करचो आनी वावरा उदेशी आपणाचे तशेंच दुसऱ्यांचे उदार पोसण करचें ही देवाची किरीत येवचो. आज जेन्ना आमी नेवी सायबिणीचे परबी सुमयार हांगासर एकठांय जाल्या तेन्ना देवा बापाक आमी दिनवासता ताच्या पुताच्या सोबीत देण्या खातीर. आनी हो पूत आमकां सायबीण माय उदेशी तिणें जेन्ना देवाची कुशीक वय म्हणें हे पुताचें देणें आमकां फावो जालें जाल्यार ह्या पुतान सायबीण मायचें देणें आमकां दिलें. जिका आमी हांगासर नेवी सायबीण म्हूण वाचारता. सो आज जेन्ना देवाक सायबिणीच्या देण्या खातीर दिनवासता आसतना हांगासर जेन्ना आमी सगळीं एकठांय जाल्या हें नवें कोणोस कातलो. देव आपणाच्या उदारपणान आमकां गिन्यान दिता आनी तेच बराबर बोड दिता. आमी ह्या बोडा उदेशी आमचो वावर करून ही सृश्टी आमी अदीक सुफोड करून आमकां देव आपयता. जेन्ना हें शेत आमी हांगासर रोयलां आनी जायतीं शेतां रोयल्यां ह्या सगळ्या बऱ्या वावरा खातीर देवाक दिन वाचुया. सगळ्या आमच्या शेता भाटांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया आनी आमी केल्लो वावर सुफोड करून
आमी ते आमच्या तशा दुसऱ्याच्या उदारपणापासून करू हे वेळार देवाची कृपा आमकां सगळ्यांक ओगेपणान मागुया. देव आपणाच्या उतरांतल्यान खेरीत संदेश हे समयार आमकां दिता. पवित्र आत्म्याचो उसवार आमकां सगळ्यांक मागून हे वेळार देवाचे उतर आमी चितार आयकुया. सुरविस्पोर तुमचे सोबे आसूं. धर्मदुताच्या इतिहासाचे वाचप. स्वर्ग आनी संसार आनी सोमदीर आनी ताचे भितर आसा तितलेय रोजसरां त्या जिव्या देवाशी परतून येयात. आदल्या पिडकांनी आपली वाट धरून सगळ्या विदेशांक ताणें निर्मिलें. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोबाय दितना तो रावूंक ना. स्वर्गार्थान तो पावस धाडटा, काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तांकां खुशाल करता. देवाचे उतर. देवाचे उपकार आठवून आमच्या आताच्या वावराची ताचो आशीर्वाद मागता आसतना आमी आमच्या जिवितान नितीवंतपणी फळां दिवंक जाय म्हूण विसरचे न्हय. देखून आतां कावतेपणी देवा कडेन आमी प्रार्थुया. धोर मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. आमच्या वावराचेर फळांचेर तुजी दया दिश्ट घाल. सर्वेस्पर परत म्हणुया. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दया दिश्ट घाल. सर्वेस्पर. देवा, तुजे पूर्व जतनायेन तुवें भुंयेंतलें पोसण आमकां दिलें. आमचो गांव वारोवन आमी भुंयेंतलीं एकठांयिल्लीं ही फळां आमच्या कुडीच्या पोसणाक आनी मोनाच्या विकासाक उपकारूंक जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दया दिश्ट घाल. सर्वेस्परा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशीं तुवें आमकां नितीवंतपणाच्या फळांनी भरलीं. आमी ताचे सोवें एकवटोन जिविताची सोपूर्णाय जोडिशी आनी सुभां फळां दिशी कोर. जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दया दिश्ट घाल. सर्वेस्परा. आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासनेच्या बलिदानान भावार्थाचो गोट समारंभूंक खुणा करून घेतलाय. तो तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटा त्यो वस्तू तुजे पवित्र सभेचो जीव सांबाळूंक फळादीक जायश्यो कोर. जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दया दिश्ट घाल. सर्वेस्परा. सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तुज्या सोमेस भुरग्यांनी भेदभाव नासतना निती प्रमाणे वांटून घेवंक तूं निर्मिताय. सोर दुबळी आनी गरजेवंत भावा भयणां शांतीन आनी संवस्थायेन जिवन सगळ्या काळजान तुजी मोहिमा गावंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावंक. जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दया दिश्ट घाल. सर्वेस्परा. आनी सगळी आमची मागणी एकठांय करून आमी बाबार्थान जेवण शिकयलेले मागणे हे वेळार करूया. आमचे बाबा तुझे नाव पवित्र आसा. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दीस पडटो दियास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पापां बगस आनी आमकां तांणी पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मारयेची मजत मागुया. नमान मारिये तुझे बलवी सदैव तुझे आसा. उत्सर्यामध्ये तुझं जरी आणि सदैव तुझा वैद्यकीय देवाची माये आपापिया कधी विनोद आता आमेन.
सर्वेस्परा देवा सोर वस्तूच्या रोसणार मोडबातलो पावस आनी दव धाडून आनी सुकोड भुंयचो आदार घेवन दाना फोडांचे सुबाम पीक तूं आमकां सदांच फावो करताय. ह्या वर्साच्या पिकावळी खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या बऱ्या देण्यानी तुज्या पावार्थ्याचे ओत्रेक तुवें सुफोड केले. देखून तुजें बरेपण आनी काकलूक आमी निरंतरी वाखाणले आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासणीक देणी सोदून काडून ह्या संवसारांतल्या देण्यांचो आमी उपयोग करूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसून तुका थोपल्याचेर आनी ह्या शेताचेर आनी ह्या पिकावळीचेर चड पदवेकार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो सुबाम आशिर्वाद घालो. क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. हांव आमच्या गांवच्या पादवीराच्या नांवान तशेंच सगळ्या कॉमेडीच्या नांवान आनी काँग्रेसच्या नांवान पॅरीस कावन्सील तुमकां सगळ्यांक आमच्या मिडिया भावान चड देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आणि गिरीत भाशेन आतांच आमच्या गांवच्या पुतान बिशप नेलो पिनेरो सिंधुदुर्ग डायसीचो क्रिस्मस साहेब येवन मनसाक आतोल्ल्यान एके भाशेन आमी ही सुरवात दिता एक नवळ
जी आमच्या भावा भयणांनी पोस्टार रस्त्यांनी केल्या ताका नेवी सायकलीच्या सादारण 30वा सगळीत भशेन हे सगळे हे यादनीक जे एक्सचेंज माऊल्य तांच्यानी देवाची कृपा आमी देव बरें करूं. हॅपी फीस्ट, गॉड ब्लेस यू. थँक्यू सर. Thank you. Father Peter D'Souza. हांव पातपूर असिस्टंट पयस फावटीर बाळदेस म्हणटा ते सालोय, मागीर इलियासांग तालिगांव आनी आमगे सालसेटा राय तीन कोडे हे सगळ्यान पयले फेस्त जाता पणसाचे. आनी तिनूय गांवां मदें पयले पणसा फेस्त ते आमगेलें रायचें पणसा फेस्त. आमचे उपरांत मागीर तालिगांव आमचे उपरांत मागीर सालोय आनी मागीर तालिगांव. तर हे फेस्त मेन म्हणल्यार आमगे पयलीं कोमनिदाद ही कोताली, सगळे गांवकार सगळे आमगे 15 वांगड आसलेले हे एकठांय मेळ्ळे फेस्त कोताले. पूण हालींच्या दिसान आख्खो लोक एकठांय येवन कोफरार जावं फाब्रिकां जावं आमची गांवची सगळीं जावं एकठांय येवन ही परब करतात. म्हणटकूच ही परब आख्खी गांवची जाल्यार आदीं जायतो लोक येतालो आनी आमचे सगळे जे गांवकार आसले गांवचे कुमिदादींतले ते सगळे एकठांय येताले आनी फेस्तान वांटो घेताले. आनी म्हणपा म्हणल्यार ही पयली फेस्त पणसाची. आमची जातूच फाल्यां सालोय आनी मागीर तालिगांव आनी उपरांत सालसेटान 12 गांवचे फेस्त म्हणटात, सगळे कोलवा नावेली धरून. पूण पयलीं आख्ख्या गोंयान पणसाचे फेस्त म्हणल्यार 17व्या शेकड्यासून ही आमगे रायची 1699 आमची गोष्ट बांदलेली. उपरांत सगळ्या गांवांत ही सुरू जाता. सगळ्यांच्या नांवान आनी आमचे रायच्या साक्रामेंताच्या कोफरारीच्या नांवान हांव सगळ्यांक बोश फेस्tas Nossa Senhora das Neves फेस्ता de Espiga हांव सगळ्यांक आवडटा. म्हाका आनी जेन्ना कोण खात्रिता न्हू हांगाचे जे लोक येयला ते व्हरतात आनी कोणाक तुमी भेटयताय? हे मागीर आमगे जी इग्रेश मात्रीश म्हणटाय आमी राशोलची इगोज, आमची रायची इगोज बांदपा पयलीं 16व्या शेकड्यान आमची रायतूरची इगोज आहली आनी आमच्या रायकारांक ती फिरगोड जातली. मागीर आमचे बांदले उपरांत मागीर 1699 आमचे बांदली. म्हणटकूच त्या मानान आमी पयलीं आमचे फिरगोचेक दिता आमचे राशोल. उपरांत आमची जी कॉपेल आसात, आदी ती कॉपेल आसली कामुर्लीची, आतां ती इगोज जाल्यार थंयसर आमी दिता आनी आमच्या राशोल सिमनार ती आमची मानाची सिमनार आख्खी एशियाची सगळ्यान पयली म्हणटकूच थंयसर आमी दिता. आवर लेडी ऑफ स्नो चर्च रायान आहा पळय ताचे बद्दल लोक कितें सांगता, हिस्ट्री कित्याक? ती खरें म्हणल्यार फकत दोनूय इगोज आहाय गोंयांत जी नेवी सायबिणीक भेटयला, एक रायतूरची आनी रायची. रायची हिस्ट्री म्हणल्यार इट इज कनेक्टेड टू द राशोल चर्च. पयली जी इगोर्ज आहली ती रायतूरची आख्या रायच गांवां 16th सेंचुरीन ती बांदलोली आनी वन ऑफ द फर्स्ट चर्चीज इन सालसेट आहली इग्रेश मात्रीश मदर चर्च म्हणटाय. उपरांत लोक चड जावपा लागलो, थंयसर दुयेंस आयलें आनी लोक सगळो शिपडलो आनी जायतो लोक राय येयलो आनी रायचो लोक चड जालो. मेन गांव होच रायचो. कोमनिदाद देखून रायची, राशोलकारांक कोमनिदाद ना, रायची कोमनिदाद. म्हणटरी हे आमची इगोज जाली आनी दीस इज वन ऑफ द बिगस्ट पॅरिशीज इन होल ऑफ गोवा, वन ऑफ द बिगस्ट इफ नॉट दी बिगस्ट. म्हणटरी इतिहास जायतो आसा आनी हे इगोर्जीन जेजुईट पाद्री आमी म्हणटा जेजुईट जे पाद्री आसले फ्रॉम इटली ताणें ही इगोर्ज बांदली आनी नेवी सायबिणीक भेटयलोली. कित्याक नेवी सायबिणीची ही देवसांव आसा ती आदी सुरू जाल्ली इटली आनी उपरांत ती हांगा पुर्तुगेजां वांगडा पावल्या. बाप तुजें फूल नांव सांगचें इन शॉर्ट अबाउट युअर सेल्फ. मुगे नांव वनन झेवियर माद्रे देवोश आनी आय एम अ स्टुडंट ऑफ हिस्ट्री इन द गोवा युनिवर्सिटी. सो हांवें हे इतिहासाचेर जायतो वाचप केल्लो आमच्या गांवचेर आनी आमच्या इगोर्जीचेर आनी आमच्या वांगडी जितले गांव आसात म्हणटकूच हे पोरबे सुमयार हांवें ही हिस्ट्री सांगिल्ल्या इतिहास आमची इगोर्जीची.
राव रे फोन करू